50,000 भुर्दंड भरपाक तयार रावात। रस्त्या कुशीक कोयर उडोवप्यांक पडटलो 50,000 तालाव। मांद्रेचो हायवे ते शिवोली रस्त्या मजगती कोयर उडयताना दिसलो काय हो दंड लागू। मांद्रे पंचायतीन निर्णय घेतला। पळयात संदीप कामोलकाराचो रिपोर्ट। स्वच्छ भारताचो आणखी एक नमुनो म्हटल्यार हो मांद्रे एंट्रन्साचेरच। हांवें तुमकां त्या दिसा सांगलेलें की हरमला एंट्रन्साचेर, पालयाच्या एंट्रन्साचेर, केरीच्या एंट्रन्साचेर हो कोयर हाडून सगळे उडयता। हो रातीत हाडून उडयल्लो आसा आनी हो मांद्र्याच्या एका प्रतिष्ठीत नागरिकान उडयल्लो आसा। आनी आमची डेप्युटी सरपंच आसा ह्या वाठाराची, तिणेन तिचे जे मेंबर्स आसा, तिचे घरचे बी लोक आसा, नाजाल्यार तिचे बरे मागते आहा, तेंच्यांनी हो राती ताका धरलो बी। पण तो सांगपाक लागलो की आपण फर्स्ट टायमच हाडून उडयला। आनी आतां जशी डेप्युटी सरपंच सांगता की तशेंच जाल्लेलें आसा की प्रत्येक जाण हाडून उडयता आनी धरलो काय म्हणटा तो आपण फर्स्ट टायमच उडयल्लो आसा। पण नागरिकांनी आनी बाकीच्या लोकांनी सगळ्यांनी चिंतपाक जाय की जे आमी कित्याक हाडून उडयता, हो कोयर हाडून उडयता। आतां तेंची स्वच्छ अभियान राबयता, कित्या खातीर राबयता आनी कोणा खातीर राबयता, हे जे अशे जे लोक आसता तेंच्यांनी हे देख घेवपाक जाय। तेंच्यांनी एक उपक्रम केल्लो आसा की तुमचो कोयर आसा जाल्यार आमी व्हरता, तुमी फक्त आमकां फोन करा। तरी आसतना लोकांक कळना। आतां हांगासर CCTV कॅमेरा बसतले आनी मागीर तुमकां कळटलें की कोण उडयता आनी कोण ना। आनी तेंच्यांनी पंचायतीन बरें एक इनिशिएटीव घेतला की जर धरलो ताका जाल्यार 50,000 फायन आसतलो। आतां तुमी चिंतपाचें की रस्त्याच्या कुशीक कोयर उडोवचो काय न्हय। तुम्ही सांगला तशें खरें स्वच्छ भारत एका वाटेन आमी स्वच्छ म्हणटात आनी दुसऱ्या वाटेन आमी ही घाण करतात। आमच्या मांद्र्यान जे मांद्र्या सुरू जाता पळय ते हांगसून सुरू जाता। हे पयलीं जेन्ना भितर सरता जेन्ना आमी एका घरान भितर सरता की जेन्ना खळय कशें निवळ आसूंक जाय आनी तितून भितर सरतना बरें दिसता पळय, तशीच ही आमच्या मांद्र्याची बॉर्डर आसा। हेतून भितर सरतना जर असो कचरो जर आमकां दिसत जाल्यार स्वच्छ भारत आमी कशें म्हणू शकता, स्वच्छ गांव आमी कशें म्हणू शकता। ह्या हेतून सुद्दां आमी आमच्या पंचायतीची जी गार्बेजची कमिटी आसा पळय तेणी सुंदर असो एक फाटल्या 1.5 वर्सां हे घेतला, उपक्रम केला की कचरो घराघरांतलो व्हरपाचो, सुको व्हरपाचो, वलो व्हरपाचो आनी तेंकां बरोबर एनाउन्स केलें की अशे कचरे रस्त्यार उडोवं नाका म्हणून। हे जेन्ना रस्त्यार कचरे उडयता पळय साहजीक केन्ना केन्ना तरी आमकां ते मेळटात, पण आमी जर तांकां विचारलें ते म्हणटा आमी आयजूच उडयल्या, हेच्या पयलीं कोण उडयलेले ते आमकां खबर ना आनी एकामेकाचेर घालता। हो उडयता आसतना धरलेलो एकाय बी आमी उडयलो तो आमच्याच मदल्या माजराच्या एका कोणाच्या तरी असो आसा, पूण अशें म्हणटा की आमचेच वड आनी आमचेच दात जाल्ले अशें जाल्लें आसा। ताका आमी राती पयलो आमच्या भुरग्यांनी येवन म्हाका सांगलें की आमच्या मदल्या माजराचो एक ट्रकान थंय कचरो उडयला। आमी ताका विचारलें, तो सांगता आपूण आयजूच आयला। हे प्रत्येक फावटी जाता, जेन्ना आमी धरता पळय तेन्ना सुद्दां आमी आयजूच आयला, तेच्या पयलीं आमी खंय उडोवंक ना। पूण हांव तुमकां एकूच रिक्वेस्ट करता ह्या माध्यमांतून की तुमी विचार करा, तुमकां कशें दिसता कचरो जर हांगा असो उडयल्यात तो कोणा तरी काडूंक जाय आनी जो कचरो काडपी पळय तेचें सुद्दां पोट आसता, ताका सुद्दां देवान हात दिला। जशी तुमी सुंदर हातीन खातात जेयतात पळय त्याच हातीन कोण तरी हांगा कचरो काडपाक आमी मनाय घालतात, तांकां सुद्दां पोट आसता, तांकां सुद्दां हात आसता पळय, तांकां कशें दिसतलें। तुमी हाडटा उडयता, तुमचो गांव तुमचो वाडो तुमी निवळ करता, पूण हाडून दुसऱ्या गांवान दुसऱ्या वाड्यार उडोवप हे कशें दिसता। की आमची जी हे पयलीच बॉर्डर आसा जेन्ना आमी मांद्र्यान भितर सरता ते आमकां एक कॅमेरेचेर रिक्वेस्ट केला, जो कॅमेरे हांगा घालचो आनी तेचे कनेक्शन आसा ते पंचायतीक दवरपाचें, तेजेकून आमकां तेजी हे कचऱ्याची वाटचाल लागू। आनी हेच्या पयलीं सुद्दां आमी ल्हान अशे कॅमेरे घातले, ते कॅमेरे सुद्दां तेन्ना तोडलेले आसा। म्हणून हांवें हे फावटीच कॅमेरेचो रिक्वेस्ट केला की जो कॅमेरो आसा पळय तेजे सगळे हे आसा ते पंचायतीक कनेक्ट करचे की आमकां तेज्यासून आमकां ते मेळटलें। आनी म्हाजो ठराव पास करून घेतला आनी हांव थोड्या दिसांनी लागतले। हांव सर म्हाका खात्री आसा की आमचो कॅमेरे हांगा लागतले। तेज्या वयल्यान आमी ताका फायन दवरल्या, 50,000 फायन दवरल्या आनी ती फायन तेणी घेवपाक कशें तेंच्यांनी विचार करपाचे। जर तुमकां फायन जाय जाल्यार तुमी कचरो उडयला आनी आमकां फुडल्या कोण कचरो उडयता पळय ते आमकां दिसून येता। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार।